नमस्कार सगळ्यांक तुमका देव बरी साथ जावं येता। कोंकणी उलय लंडन फुलय आवाज रेडियो 99.8 FM साउथहॅम्पटन UK। तशेंच देव बरें करूं म्हणटा बाब आजी रॉकी वास आनी बेहुला बाय। आज तुमचे मुखार सादर करता एक कविता जाचें नांव जावन आसा शिक्षक। ताचो कवी मनेस्त श्री एंटनी कोरिया पियंकर, ताचो गांव सायपे कांदोली बार्देस गोंया। तूं आयकात शिक्षक। भुरग्यांचो शिक्षक पयलो माय आनी पाय। भुरग्यांचो शिक्षक पयलो माय आनी पाय। शाळेंतलो शिक्षक शिकपाच्या जाणवायेची बुन्याद, तिचेर आटापला भुरग्यांच्या शिक्षणाचो फुडार। तिचेर आटापला भुरग्यांच्या शिक्षणाचो फुडार। वेवसायेंत शिक्षक आसलो तरी तो मनीसपणान शिकपाचो फुडार घडयता। देवा रूपान देव जावन शिकपाची राखण करता। बऱ्या मूल्य संस्काराची प्रेरणाची दिशा दाखयता। देवा रूपान देव जावन शिकपाची राखण करता। बऱ्या मूल्य संस्काराची प्रेरणाची दिशा दाखयता। शिकपी आपल्याकूच विसरोन ताचे जाणविकायेन वाडटा। शिकपी आपल्याकूच विसरोन ताचे जाणविकायेन वाडटा। आपल्या स्वभावीक वेगणुके आपल्या फुडाराची आखाणी घोडटा। हे सगळे श्रेय शिक्षकाक वेता। पूण शिक्षक मनेपणान शिकपाची फुडाराची सपना सपनेता। आयच्या 5 सप्टेंबर दिसा सगळ्या शिक्षकांक म्हजो नमन करता। हे सगळे श्रेय शिक्षकाक वेता। पूण शिक्षक मनेपणान शिकपाची फुडाराची सपना सपनेता। आयच्या 5 सप्टेंबर दिसा सगळ्या शिक्षकांक म्हजो नमन करता। मोगाचो सलाम मारून अभिनंदन करता। जय हो शिक्षक, जय हो शिक्षक दीस। हॅप्पी टीचर्स डे। देव बरें करूं सगळ्यांक।